मोगाच्या बाबणेनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आयच्या पयल्या वचपां सांव पावलो कॉलेज गांवच्या लोकांक सांगून आसा पळय आमी तुमकां सुवार्ता प्रगट केल्ली. ती सुवार्ता आयकून तुमी जेजूक तुमच्या जिवितांत स्विकार केला. त्या देखून आतां तुमचें जिवीत जे सांगता तुमी जिया. तुमी जिविताची पाळां ताचे थंय रोंबया. तुमी जिवीत जेचेर बांदून हाडा आनी भावार्थांत थीर रावा. ह्या संवसारांत फटकिरे शिकोवन दितले तांकां तुमी बोलनाकांत. एक वेळार तुमी पातकी जावन आसल्यात जेजून कुर्सार मरून सगळे तुमचे पातकां बोगशिला. सगळे तुमचे अपराध पुसून काडलात. त्या देखून आनी मुखार जेजू खातीर जे म्हणून तो तांकां उलो दिवन आसा. पळय वचप आमकां होचे संदेश दिवन आसा. पौस सभेन आमकां जेची सुवार्ता प्रगट केला. पौसना दिसा आमी जेजू स्विकार केला आनी ताचो पाटलाव करतला म्हूण आमी बसयला. त्या देखून आमी जिवीत आमी जेचेर आमी बांदून हाडूंक जाय. आमच्या क्रिस्ती भावार्थांत आमी थीर रावूंक जाय. ह्या संवसारांत जायते फटकिरे शिकोळीतले येतात. आमी तांकां बोलूंक नजो. आमची पातकां जेजून कुर्सा मारून धुवन काडला. आमकां नितळ निर्मळ केला. त्या देखून आमी जेजू खातीर आमी जियोंक जाय म्हणलो संदेश हें वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें जेजू दोंगरार वेता सगळी रात मागणें करता आनी उजवाडतच सगळ्या शिसांक आपोवन घेवन तांच्या मदल्या 12 जाणां विंचून काडून तांकां धर्मदूत आपोस्तल म्हणून तांकां नेमता. वय जेजून आपल्या जिवितांत मागण्यांक पयलो स्थान दिल्लो. मागण्या मुखार ताचें जिवीत सुरू जातलें. तशें मिसांव सुरू करतना 40 दीस ताणें मागणें केलें. अजापा जिविता करचे पयलें तो मागणें करतलो. जशें मळ्यान ताणें मागणें केलें कुर्साचें मरण स्विकार करून वयच्या पयलें. अशें जेजून मागणें करगेन सर्गींच्या बापाची खुशी सोदली. सर्गींच्या बापाचो आदार आनी बळ ताणें जोडगेन ताचें मिसांव ताणें सुपळ केलें. तर जेजू देवाचो पूत जावन जर तर मागण्यांक इतलो अग्रस्थान तो दिता पयलो स्थान तो दिता तर आमी मनीसावन आनी कितले चड आमी मागण्यांक आमी जिवितां आमी महत्व दिवंक नजो. ते देखून आज जेजू आमकां वर्ती देख दिवन आसा मागण्यांची. मागण्यांची आसा बळा दे खातीर मागणें आमी करतना देवाचें हाजरपण आमच्या जिवितांत आमकां भोगूंक मेळटा. मागणें केल्या वेळार आमी देवाच्या मोगांत आनी कृपेन जिवंक शकता. मागण्या मुखांतर देवाची खुशी आमी जाणा जावंक शकता. ते देखून आमी जिवीत मागण्या मुखांतर आमी सुरू करूंक जाय. जिविताचे व्हडले व्हडले निर्धार घेतना मागणें करनच आमी देवाच्या खुशे प्रमाणे आमचे निर्धार आमी घेवंक जाय. तशें केल्या वेळार सगळे आमचे निर्धार आनी आमचें जिवीत बरें जाता आनी सुपळ जाता. असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेलांत आमकां दिवन आसा.